फातोडू देताना काळजांतले हे उद्गार सोडटा आयच्या दिसाचे सुरबुजत तुका दुनिया ते भेटयता तुका बरीत आसता तेन्ना मोशे भितर सुस्कार सोडटा हांव कोतोला कितें करचें दुनियाचेरूच पातयेवन रावचें सो कोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोंतेन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांची नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बाबा बुडांदू मोंत सायबिणीच्या नोवेनाच्या तिसऱ्या दिसांत आमी आसा आनी आयचो विशय आमकां अशें सांगता मारयेचे देखीन देवाच्या भक्तांक ओळखूंक तुमी म्हजे गोवाय. आमी जरी तर स्तोत्रांचें पुस्तक उगडीत 8व्या स्तोत्रांत हीं उतरां आमी वाचतले. मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक देवदूतावून मातशें सोकला ताका तुवें दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हातांची रचना ताच्या हातांत दिल्या आनी सगळें ताच्या पांयां तोडा दवरलाय. हातूंतल्यान हें 8वें स्तोत्र देवाचें व्हडपण आमचे मुखार दवरता जाल्यार ह्या उतरांनी किरीत भाशेन मनशाचें व्हडतेपण ओळखून घेवंक आमकां एके भाशेन उलो करता. आनी ह्याच पासत आमी म्हणूंक शकता की आमी मनीसूय जावन आमी देवाचे भक्त. हें देवाचें सारकें आमचे भितर आसा तें आमी सदांच ओळखून घेवंक आनी पेल्याय सोबें देवाचें सारकेंपण आसा तें ओळखून घेवन पेल्याक आमी फावो तो मान दिवंक आनी तातूंतल्यान देवाकूच महिमा दिवंक आयचो विशय आमकां उस्कायता. मारयेची देख घेवया आनीक ह्या रस्त्यान चलूंक आमकां कृपा मागुया. आमचे चुकी पासत देवाचें बोगसोणें मागून सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सर्व पुर्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेमोन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन.
ह्या मिसांत सोंपलेले इनास ग्रेशियस हाका सुर्गींचें सूख मागुया. तशेंच ह्या नव्या म्हयन्यांत आमी भितर सरल्या त्या आमचो पाप साहेब खरीतपणी ह्या आमच्या पृथ्वेचेर आसलेलीं सगळीं बरेपणां ओळखून घेवंक द रिसोर्सीस ऑन दीस प्लॅनेट आनीक तांचो बरो उपयोग करूंक सगळ्यांक बऱ्याक पडटा ते भाशेन ती वापरूंक मनशांची मनां उजवाडावंक मागूंक आपयता. मागुया. तशेंच आमच्योय खासगी गरजो मारये वरवीं बापा मुखार आमी उबारुया. सर्व पदवेदार देवा, आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोसतांव. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्योंत पावलोन कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिठी वेल्लें वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो सोगटांचो थाव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्या ती देणी जाणा जावंक आमी देवा थावन येता तो आत्मो घेतला, संवसाराचो आत्मो न्हय. देखून मनशाचे जाणवायेन शिकयलोल्या उतरांनी न्हय पूण आत्म्यान आमकां शिकयलोल्या उतरांनी आमी ही शिकोवन दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्या थावन येता तें मानून घेना. हें ताका एक पिशेपण आनी तो तें वळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण ज्या मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्या वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो काशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान ओळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकोवन दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराचो वांटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. अनेकदां म्हणुया. सर्वेस्पराच्यो वांटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माई मोगाचो, ताचो राग सोट करून चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपणे रोचनाक कितलो मोगाचो. साबाब, सर्वेस्पराच्यो वांटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलां तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुज्या भोक्त तुजी वंदन करूं, तुज्या राजवटीची मोहिमा गाजोवूं आनी तुजी पदवी परगट करूं. साबाब, सर्वेस्पराच्यो वांटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. जशें सगळीं मनशां तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुजी राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिनकेचे पिनकेक तुजी राज पदवी तोखता. साबाब, सर्वेस्पराच्यो वांटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सोदांच विस्वाशी. सगळ्यो
ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. सोकला पोट्टोल्यांक सोर्वेस्पोर हात दिता. जुलुमाक चेपलोल्यांक तो नीट उबीं करता. साबाप सोर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो. उदकाराक सगळीं उबीं रावुया. Soy, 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 sorvesporak. Soy, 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 sorvesporak. Soy, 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 sorvesporak. Soy, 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 sorvesporak. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोजेक मेळूंक आयलो. Soy, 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 sorvesporak. Soy, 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 sorvesporak. Soy, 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 sorvesporak. Soy, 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 sorvesporak. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोपे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजू गालिलियांतल्या काफर्नव नागरांत देंवन गेलो आनी सोनवारा दिसा लोकांक शिकवण दिवंक लागलो. तो अधिकारी आसलोले पोरी उलयतालो देखून ताचे शिकवणे विशीं ती बारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बसुल्लो एक मनीस देवस्थानांत आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आर्डून म्हणलें, नाजारेतकार जेजू, सांग मातशें, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बोस्म बी करूंक आयलाय तूं? तूं कोण तो हांव जाणो. देवाचो पवित्र केल्लो भोक्त तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा भितरलो भायर सर. आनी देंवचार सगळे मोदेकोत ताका दोरनीर आपटून पूण ताका मातूय दुखय नासतना ताचे भितरलो भायर सरून गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, कसलें उतर हें? अधिकारान आनी पदवेन तो मेळ्या आत्म्याक आज्ञा करता आनी ते भायर सरून वेतात. आनी ताची खबर गांवांनी आख्ख्या प्रांतांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवाची भोक्ती आमकां सगळ्यांक आसा. आमची धर्मीक जबाबदारी जशे परी कायदे नीत आमी कितें करूंक जाय तें आमी सगळे बरे भाशेन पाळटा. पूण देवाचो भोक्त म्हणून म्हाका वळखूंक इतलेंच पुरो काय? देवाचो भोक्त कोण? भाग्योंत पावलू एफेसकारांक आपल्या सुरवातेच्या उतरांनी जी कोण क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतात, ताचो पाटलाव करतात, तांकां देवाच्या भोक्तानो म्हणून नोमान करता. देवाचो भोक्त म्हणल्यार जो मनीस देवाच्या आत्म्याचे सुचोवणे उद्देशीं आपलें जिवीत मांडटा आनी देवाची खुशी आपल्या जिवितांत पाळटा, तो देवाचो भोक्त. देवाचो भोक्त न्हूच फकत देवाचो मोग करता, पूण पेल्याच्या मोगान वाडटा तो देवाचो भोक्त. कित्याक देवाचो आनी पेल्याचो मोग बरोबर वेता. आमच्या समाजांत घोडे जायते जाण असले देवाचे भोक्त आसतले, पूण आमचो नियाळ फुडें व्हरूंक आमी आंकवार मारयेचेर नदर मारुया. आंकवार मारयेक गाब्रिएल देवदूतान देवाची भोक्त म्हणून वळखून घेतली आनी नोमान तिका केलो. सोर्वेस्पोर तिचे सोवें आसा असल्या उतरांनी तिका पाचारली. तशें जेन्ना आंकवार मारे आपल्या एलिझाबेथ मावशे भयणीक भेटूंक वेता तेन्ना एलिझाबेथ तिका अशी म्हणटा, अस्तुऱ्या मदें तूं सोदोवी.
देवाची बोक्त म्हणून तिका ओळखून घेतली. आंकवार मारिया देवाची बोक्त कशी दुसऱ्याच्या आदाराक पावता, दुसऱ्या सोवें बरेपण हाडूंक पावता. एलिझाबेथी सोवें ती 3 म्हयने रावता आनी तिका आदार फावो करता. काना गांवांत लग्नाच्या वसऱ्यांत जूंय व्हंकलो आनी न्हवरो संकोश्टांत आसता तेन्ना तांची गरज ओळखून तांचे सोवें बरेपण हाडूंक ती पावता. तशें जेन्ना जेजू स्वर्गार चडटा आनी शीस एकसुरी आसता तेन्ना तांकां आपलो सांगात तेंको फावो करता. असलेंच कितें आमी जेजूच्या जिवितांत पळयता. कालच्या दिसाक आमी शुभ वर्तमानांत नदर मारल्यार जेजू देवाचो भोक्त म्हणून लोक ओळखूंक विसरता, पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत देंवचार पासून जेजूक देवाचो भोक्त म्हणून ओळखून घेता. मुनीस चुकता जेजूक देवाचो भोक्त म्हणून ओळखूंक, पूण देंवचार जेजू देवाचो भोक्त म्हणून ओळखता. आनी हाकाच लागून जेजू ह्या मनशा भितर आसलेलो देंवचार काडटा आनी ताचे सोवें बरेपण आदारता. आयच्या पयल्या वाचपान भाग्योत पावलू 2 आत्म्याची खबर करता. संवसारी आत्मो आनी देवाचो आत्मो. देवाचो आत्मो आमकां देवान दिल्ले देणी ओळखूंक आदार करता आनी देवाचे भोक्त आमकां जावंक स्फूर्ती आनी आदार आमकां देवाचो आत्मो जाता. आयच्या ह्या तिसऱ्या नोवेना दिसा आमी 2 वस्तू करूंक जाता. पयले सुवातेर देवाचे स्फूर्तीन वावरुया. देवाचो आत्मो आमच्या सगळ्यां भितर आसा. आंकवार मारयेन हेच आत्म्याचे स्फूर्तीन आपल्या जिवितांत ती वावुरली आनी देवाची भोक्त म्हणून आमी तिका आयज ओळखूंक पावता. आमचे भितर आसलेलो आत्मो ओळखून हेच देवाचे आत्म्याचे स्फूर्तीन वावरून तो दाखयता ती वाट आमी धरूंक आनी तेच वाटेन आमकां चलूंक आमकां ताचो आदार मागुया. दुसरे सुवातेर बरेपण सोदुया आनी तें शिपडावया. आमच्या सगळ्यां सोवें बरेपण आसा, कित्याक देव बरो. आंकवार मारयेन हेंच बरेपण आपल्या सोवें आसलेलें तें ओळखून दुसऱ्या सोवें तिणें बरेपण हाडूंक ती वावुरली. आमी आमचे घोडे गोरेब्यांत समाजांत हो जो कोण गरजेक सांपडला ताची गरज ओळखून तांचे सोवें बरेपण हाडूंक आमकां ह्याच मिसाचे भेटेन बळ आनी कृपा मागुया. ह्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आतां आमी आमच्यो गरजो दुनिया देवा मुखार बाबार्थान दवरुया. आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्याक दिलोली जबाबदारी फुडें व्हरतना आपले पोरजेन आपल्या जिवितान देवाच्या भोगतांक ओळखून घेवंक आनी असल्या सोवें आसलोलें बरेंपण अणभवूंक मारेचे देखीन दुसऱ्यांक गोवाय जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. विस्वासांत मागता बाबा आमकां दोयेनाय आमच्या सरकारान सगळ्या धर्मांच्या मनशां मदें एकवट आनी मोग रचून हाडूंक आदार दिवंक आनी हे वरवीं धर्माच्या नांवान चलतले अनेतीच्यो आनी वेगळोचाराच्यो बांडावळी उमटावून काडूंक मोगाचो समाज घडोवन हाडूंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. विस्वासांत मागता बाबा आमकां दोयेनाय
आमी क्रिस्ताच्या पाटलादारांनी आनी केरीतपणी देव संदेशकारांनी आपल्या हाताखाल आसलेल्या भुरग्यांक देवाच्या भक्तांक ओळखूंक आदार दिवंक बापाचें बोळ आमकां सगल्यांक मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोळी आयकून घे. भोव दयाळ बापा, ह्यो आमच्यो गरजो आयच्या दिसाच्यो तुजे मुखार आमी घालतना आमकांच तुज्या हातांत आमी नव्यान दवरता. आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनीक आमचें व्हडतेपण ओळखून घेवंक पेल्याकूय दिलोलो आत्मो आनी तुजें सारकेपण आमी ओळखून दुसऱ्याक फावो तो मान दिवंक आमकां तुवें विचून काडलोले आंकवार मारये भाशेन कर. क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं आमेन. Patenantani calceit yaveran unia soria boro boralta rar galuyam ce coști ducani vaur famil soire boni sogro galuyam çaduka çeteme doruyam çakarsa çe aune undia soria bori ami sogre बाबा बुडांदूय आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. खोनवाड्या बापा, आंकवार मारये देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गीचे आवयचे मोजोतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानो अशीं कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोनवळाय आनी आमी वाखाणटा. शेकांत शेक प्रितुमेचेर कितली व्हडती तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशांक ताय कितली ओप्रिमीत तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणेचेर काकुटीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गीं तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नामी येता ताका सोय. उत्सर्गीं तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट दुसऱ्या उद्गारांतल्यान पुरगुटुया. सोमया जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी एक काल्सींतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पुरगुट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अशें आंकवार मरे देवाची माय सांगाती, तिचो पोती बागिवोन जुजे, बागिवोन धरून दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सर्वुणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वुणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक जेसूची शांती मोगान दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटले, आमचे काकूट कोर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संसाराचें पाप काडटा ती. ओ जेसू देवाचो भोक्त, जो आमकां बापाशी व्हरूंक आयला. ताच्या जेवणाक वांटो घेतात आनीक देवाक एकवटूंक तयार जातात ती खरेंच सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सोर पदवेदारा आनी काकुटसारा देवा, तुजे आखे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टावतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा नियंत्रणाक काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बोल सक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकेक अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यवंतांक वार मारये देवाचे मातयेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाडून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Carcheratintli fatia poritu Marie udetai Ake pritvecer surya voritu Ranie polzoltai Tumpa voritu Tusia gunanco Dom dom shibraitai Tusia payashi Pormol zajanto sogriak pavojtaj, coli papaci, avoj putaci, potin atmiaci, anquar majamci, patkia monšanci, somja Jezuci, dojar šerati, boliš taskarin, आमची सायबीन तूं दोलोप सागातीन मोगाडा दारीन आमची राणी तूं.